Hello, I'm Tanu and you're watching Ingwa News. A 74-year-old senior citizen in Kankona is struggling to access government welfare schemes due to the lack of Aadhaar card and linked mobile number. Despite being a double graduate, the man lives alone in difficult conditions without basic facilities like electricity and LPG. Authorities reportedly require Aadhaar authentication and a mobile number to process benefits, leaving him excluded from essential schemes. The case highlights a critical gap in the system where digital and documentation requirements are preventing vulnerable individuals from accessing government support, raising concern over the need for more inclusive and flexible mechanism. हे मिकू बाबालें घर पयलीं घर व्हडलें आशिल्लें इल्लें घराच्यो वण्टी पडल्यो नळे गेले आनी ताजे नंतर ताणें हांगा झोपडपट्टीन आपलो संवसार सुरू केलो. झोपडपट्टीन रावप हें कितलें कठीण हें आतांच्या लोकांक सांगपाची गरज ना, कारण आतां लोक सगळे बंगल्यांनी रावले. गरीब लोकां खातीर घर बांदपाचे काणकोणां स्किमी आसात आनी आमचे MLA बी बरें लक्ष घालून गरिबांक घर बांदून दितात. पूण हो गरीब लोकांच्या नदरेक आयलो ना काय म्हण प्रश्न. हे घरांत वचपाचे पांडे, हे वांटप वांटपाचे रगडो हे आतां ना जाल्यात पूण हांगा आसा. हांगा तो खंय जेवण करता, रांदून घाल्या आनीक हांगा जेवण करता, ही ताजी परिस्थिती. हे घराचें दार सायडीकान दवरपाचें, भायर सरतना परत लावपाचें. आनीक ही सगळी वायट परिस्थिती. असल्या घरांत कोण रावतलो? गोरवांचे गोठे सुद्दां सुंदर उरतात, पूण हांगा मिकू बाब ज्या परिस्थितीन रावता ती परिस्थिती जर पळयत जाल्यार ही ताची खाट, हेजो जो संवसार आनी ताका गॅस ना, उदक ना आनी ताची परिस्थिती सामकी बिकट आसा. सरकारान हांगा लक्ष घालचें आनी अंत्योदय म्हळ्यार कितें हें हातूंतल्यान एक लोकांक दाखोवन दिवचें, कारण लोकांच्या आतां भुरग्यांक अंत्योदय म्हणटा तें खबर ना, गरीब लोक कोण तें खबर ना. आनी ह्या मनशा पर्यंत जर स्कीम जर पावत गव्हर्मेंटाली जाल्यार हाजे सारकें भाग्य कोणाक मेळचें ना. आनी हें भाग्य चड अशें मुख्यमंत्र्याक मेळटलें, कारण मुख्यमंत्र्याचो बड्डेच्या नांवान एक गिफ्ट म्हूण हाका ही सगळी फॅसिलिटी दिवच्यो अशें म्हण आतां गांवचे लोक मागतात. नांव कितें तुमचें? मिकू कितें करता बेकार. आतां? चलता जाता कशें? हांव अशें खंय गांवां कामां वयता. सरकाराली स्कीम बी कितें मेळटा? कांय मेळना म्हाका. एप्लाय केली तुमी? हय एप्लाय केलें ते आयकनात, कांयच घेयना कानार. पंचायत कितें सांगता? कांयच घेयना. ते म्हणटा डॉक्युमेंट जाय. डॉक्युमेंट सकयल एकूच इन्फॉर्मेशन न्हू, एक डॉक्युमेंट ना जाल्यार कांय मेळना म्हाका. 60 वर्सां पेन्शन ना, कांय ना म्हाका. तुम्ही 60 वर्सां पेन्शन सिनियर सिटीजन हांव 74 इयर्स. एप्लाय केला? थिंग जायना. ते आधार कार्ड जाय, आधार मोबायल ना म्हजे कडेन. ते म्हणटा आधार हे तुगे मोबायल नंबर दी, नाजाल्यार आधार कार्ड ना. मोबायल नाल्यार आधार ना खंय? ना. आनी तूं घरांत रांदता बी कशें करून? अशें येता हिंगा रांदता आनी ह्या रगड्यार जेवण? हय. आनी तुका गॅसा कनेक्शन बी आहा? कांय ना, लायट ना. 25 वर्सां जालीं काळखां रावता. आनीक जेवणा बी कशें करता तूं? जेवणा म्हणल्यार हांव कामाक वयता न्हू खंय, अशें करून जालें. आनीक लाकूड घालून जेवण करता? हय लाकूड. आनीक तुका फॅन बी कांय? कांयच ना, लायट ना न्हू. उदक ते भांयचे हाडटा. आनीक तूं गेले आतां दिसान कामां वचून जोडपाचें. हय. आनी पावसान कितें करता? पावसा बेकार. त्या टायमार जेवणा कशें? ते म्हाका 500 रुपया, ते आमगे इगर्ज 500 रुपया सामान दिता म्हाका म्हयन्याक 500 रुपया? हय. आनी जाता? करता न्हू, कितें करतलो अशें. तूं सरकारा कडेन कितें मागता? सरकारा कडेन न्हू, मुगे ते सगळें टोटल दिवपा तेमी. म्हाका 74 इयर्स जालीं न्हू. फाल्यां गोंयच्या मंत्री डॉ. प्रमोद सावंताचो बर्थडे आसा. त्या बर्थडेच्या नांवान तुका तुगेलें मानधन सुरू जावं सिनियर सिटीजन अशी तुका इच्छा आसा? हय. हे नवीन जमान्याचे परिस्थिती जर पळयत जाल्यार हे ओल्ड जमान्याच्या घरांत रावताले. आतां अशीं घरां कोणाली ना लायट, ना फॅन, ना गॅस, ना उदक, ना सिनियर सिटीजनाचे पेन्शन. ह्या परिस्थितीन अशें रावप तरी कशें? आतां गरिबा पर्यंत सरकार पावतलो म्हणटा, सो आतां गरीब काय श्रीमंत म्हूण कळना. मोबायल नंबर ना जाल्यार थंय आधार कार्ड ना,
आधार कार्ड नाल्यार कसलोच आधार ना जाल्यार हे गरिबाचे सरकार का श्रीमंताचे सरकार लोक आतां प्रश्न करतात लोकल कितें म्हणटा तें पळोवया. लोलया म्हणटा तो एक मिकू ग्रासियस म्हण रावता आणि मिकू ग्रासियस म्हणटा तो सामके गरिबां गरीब मनीस राजास जी सौके न मिळाली ती सर्व प्राप्त झाली झोपडीत माझ्या ह्या स्किमी अंडर तो रावता. ताका खंयच्यो फॅसिलिटी ना, लायट ना, मोबायल ना, गॅस ना, कांयच ना आनी तागेले इनकम बी कांय ना. तो हांगा बारीक बारीक लेबर काम करता. 50 वर्सां पयले ग्रॅज्युएट जावपी तो लोलये मनीस आनी ताणें कर्नाटकाच्यान ग्रॅज्युएशन प्राप्त केलां. बीकॉम तो शिकला पूण ताका बाबड्याक कांय जॉब मेळना तसो उरलो. आनी आतां गव्हर्मेंटाक कितें कितें स्कीमी आयल्यात पूण ताका एकूय स्कीम मेळनात. ऑफिसांत गेल्यार ताका म्हणटा आधार कार्ड ना, वोटींग कार्ड ना, मोबायल ना, अशें अशें वेगवेगळे सांगून ताका बाबड्या थंयच्यान धाडोवन दितात. तेन्ना तो ह्या दिसांनी कितें काम करता आनी पावसाक अक्षरशा उपाशी जमनी पोट टेकोन न्हिदता. आनीक हांवें आयकलां फाल्यां आमगेल्या सीएमालो बर्थडे तेन्ना सीएमान मातशें हाजेर नजर घालून हागे मातशें बाबड्यालें काम करचें. सरकार म्हणटा की सरकार तुमच्या दारी, तेन्ना ह्या असली गरीब मनशा कडेन जर सरकारी यंत्रणा जर तागे दारांत धाडत ताका गोवा न्ही फूल वर्ल्ड एप्रिशिएट करतले आनी सीएमाक आपुणूच दीर्घायुश्य मेळटलें कित्याक बरें काम केल्यार कोणा आशिर्वादाची गरज ना. तेन्ना सीएमान एक स्वता लक्ष घालून हें काम करचें अशी म्हजी इच्छा. आनी ताका ह्या बाबड्याक सगळें बेनिफीट मेळचें जाल्यार तो सुखान एक थोडी वर्सां उरल्या ती उमेदीन काडूं अशी म्हजी इच्छा. लोलये काणकोण गोवा आमी आयज हांगा आसात मिकू बाबा घरा कडेन. मिकू बाब हो आमचो बीकॉम शिकला त्या टायमार आनी तो कर्नाटकांत वचून शिकिल्लो. त्या टायमार नोकरी मेळ्ळी ना आनी मिकू बाबान पयलीं बरेच त्रास भोगले आनी भरपूर कामूय केलें. आतां जाणटेपण, ह्या जाणटेपणान तो हांगा एकटो उरता. हे ताजे घराचें स्ट्रक्चर तुमी पळोवपाक शकतात. हें घर सगळें कोसळून पडलां आनी मिकू बाब एका पत्र्याच्या खोलीन एकाच खोलीन रावता. ताका संडास ना, लायटीचें कनेक्शन ना, गॅसाचें कनेक्शन ना आनी सिनियर सिटीजनाचे 2000 तेय बी नात आनी ताका लागून तो हालाकीचे दीस काडटा. सरकार म्हणटा अंत्योदयातक आमी काम करतले गरिबाच्या गरिबा म्हऱ्यान पावतले म्हूण. पूण हे सरकारांतले काही लोक श्रीमंता म्हऱ्यान पावले, मिडियम गरिबा म्हऱ्यान पावले पूण सामको गरीब जो आसा ताजे म्हऱ्यान पावले ना. तांचो डिमांड आसा की ह्या दिसांनी आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचो बर्थडे आसा आनी ह्या बर्थडे निमित्यान तांकां गिफ्ट म्हूण सिनियर सिटीजनाची स्कीम सुरू करची म्हूण. आमी काणकोणचे अशे 2 इश्यू काडिल्ले आनी तांकां सीएमान खुद्द लक्ष घालून तांचे रोखड्यो स्किमी चालू केल्ल्यो. आनी म्हाका एक फावटी डॉक्टर प्रमोद सावंत पर्तगाळी मठान मेळिल्ले आनी तांकां हांवें मठान मेळून म्हणलें की तुमी 2 जाणां स्किमी सुरू केल्यो, थँक्यू सर म्हूण. तेन्ना म्हाका ताणें सांगलें तुमी भिवपाची गरज ना आनी अशें जर कोणी आसत जाल्यार आपल्या मुखार हाडा म्हूण. आनी आमी हालींच नवीन एक स्कीम काडल्या की इन गोवा तुमच्या दारी. असल्या लोकांचे जे प्रॉब्लेम आसात ते आमी दाखयतले आनी तातूंतल्यान सरकार कितें तरी निर्णय घेतलो. आनी आमकां सामकें खबर आसा की डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आसात ते डेसिंग सीएम आसात आनी ते रोखडेच न्यूज पळोवन काम करतात. त्याच धर्तीचेर मिकू बाबाले काम करचें आनी मिकू बाबाक जे सिनियर सिटीजनाचें मानधन आसा तें ताबडतोब दिवचें कारण ताजी परिस्थिती सारकी बिकट आसा. गिमान म्हणटा तो आपल्याक काम मेळटा पूण जेन्ना पावसाचे दीस उरतात तेन्ना खंय कामाक कोण आपयनात आनी तेन्ना उपासमारीचे दीस काडचे पडटात. ताका चर्चींतल्यान 500 रुपया म्हयन्याक मेळटात पूण तुमकां खबर आसा की 500 रुपयान आजकाल कांय जायना. तो म्हणटा जर हे सिनियर सिटीजनाचे 2000 जर आपल्याक मेळत जाल्यार आपूण उमेदीन दीस काडून सरकाराचे आनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचे सदांच आभार मानतलो. ताका लागून दोतोरान मातशें हातूंत लक्ष घालून ह्या मनशाक सपोर्ट करचो म्हूण लोक मागतात आनी तोय मागता. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.